आणि सामको टवटवीत स्ट्रॉबेरीज आमी झाडाचे काडून खाल्यो. एक म्हणजे पुस्तकाचो गांव एक युनीक असो प्रोजेक्ट आसा तो पळयलो. त्या शिवाय आता ह्या वर्सा आनीक नवो एड जाला तो म्हणजे मधाचो गांव, तोय आमी पळयलो. महाबळेश्वर मार्केटान गेले, मॅप्रो गार्डनान भितर वचून खावून जेवून आमी महाबळेश्वरच्या वाटेर आसात. पणजेच्यान महाबळेश्वर वतलो जाल्यार वेगवेगळो वाटो आसा. वाया आंबोली वचपाक जाता, ताचे फुडें आनी एक घाट आसा फोंडा घाट. राधानगरी वायल्ड लायफ सँच्युरी लागता वाटेर, त्या घाटांतल्यान क्रॉस करपाक जाता. पूण जेन्ना गुगलाचेर पळयलें तेन्ना गुगलान हो आमकां एक आनी एक वाट दाखयली जी त्या फोंडा घाटाचो फुडलो घाट. आनी ह्या घाटाचेर आमी आतां सद्याक आसा. ह्या घाटाचें नांव आसा अनुस्कुरा घाट. सो हो अनुस्कुरा घाट आमी आतां क्रॉस करतले आनी ताजे नंतर आमी पावतले कराड. सो आमी अनुस्कुरा घाटाच्या टॉपार पावल्या आनी हांगा एक व्यू पॉयंट आसा. ह्या व्यू पॉयंटा वयल्यान इतलो सुंदर जो व्यू हांगच्यान मेळटा. आतां आमी घाट काडलो आनी परत आमी सकयल देंवल्या आनी कराडाच्या दिशेन वता. आनी वाटेर आमकां दोनी वटेन व्हडलीं व्हडलीं शेतां दिश्टी पडटा. महाराष्ट्रांतले लोक खूब कश्टकरी आनी तांचो शेती प्रधान असो हो प्रदेश. आनीक हांची माती आसा ती खास करून काळी माती आनी इतली सुपीक आसा माती की हांगा कितेंय रोयल्यार जाता अशे तरेचो हांगा हांची माती आनी हांची क्लायमेट आसा. सो म्हणून हांची शेतकरी वेगवेगळे प्रयोग करत आसतात आनी शेती ही तांचें मेन काम आसा. सो आतां आमी हांगा रावल्या ह्या कुशीक. हांगाच ह्या इल्ल्याशा कुडक्यात तुमकां पळयत जाल्यार तुमकां दिसतलें की हांगा वेगवेगळे तरेचीं पिकां आसा. हांगा पळय इथे सायडीन आसा तो बाजरो आसा, हो गंव आसा पळय, हें गंवाचें पीक आनी बरें व्हडलें जाल्लें आसा आतां. आनी ह्या बाजून पळयत जाल्यार तेवट्यान फाटल्या वटेन पळयत जाल्यार उशेल ह्या प्लांटेशना भितरच तांचे बारीक बारीक ल्हान क्रॉप घातलेले आसा. मदीं कांदो घातला, मदीं सांसवां घातल्या, मदीं चणे घातल्या. सो अशे तरेची खूब इंटरक्रॉप सुद्दां थंय काडटा हांगा. सो अशे इतले लोक हांचे कश्टाळू आनी इतके शेतीन भितर ते कंप्लिटली तांचेर डिपेंडंट आसा. आमी आसात कृष्णामाई मंदिरा कडेन आनी ह्या मंदिराची स्पेशलिटी म्हणजे हें महाबळेश्वरच्या सगळ्यांत हायटीचेर आसा. आनी ही जी कृष्णा दरी आसा, कृष्णा व्हॅली, ताजो हांगच्यान सकयल वटेन आसा. आनी हांगा हो कृष्णा नदीचो उगम जाता. हे तुमकां जर गायेच्या तोंडांतल्यान जें उदक पडटा तें तुमकां दिश्टी पडटलें. सो हो हांगच्यान कृष्णा नदी ही भारतांतली सगळ्यांत सेकेंड लार्जस्ट पेनिन्सुलर रिवर म्हणटात, त्या रिवरीचो उगम हांगच्यान जाता अशें म्हणटात. सो महाबळेश्वर म्हणल्यार स्ट्रॉबेरी, कारण स्ट्रॉबेरीच्या आनी महाबळेश्वराचें कंप्लीट क्लोज नातें आसा. कारण जो मनीस हांगा महाबळेश्वर येता तो स्ट्रॉबेरी घेतल्या शिवाय वचना. कारण हांगा स्ट्रॉबेरीचें मोठें पीक येता आनी स्ट्रॉबेरीचें हें कॅपिटल आसा ह्या एरिये भितर. आनी स्ट्रॉबेरी हांगची बरी आसा कारण हांगा क्लायमेटूच इतलें कंड्युसीव आसा स्ट्रॉबेरी खातीर की स्ट्रॉबेरीचें पीकूय बरें येता आनी स्ट्रॉबेरीची टेस्टूय हांगची बरी आसता. हांगा तुमी जर महाबळेश्वर आयले जाल्यार सगळे कडेन स्ट्रॉबेरीचे मळे दिश्टी पडटले तुमकां. आनी सगळे कडेन स्ट्रॉबेरीज आनी इतल्यो त्यो टवटवीत तांबड्यो तांबड्यो स्ट्रॉबेरीज. कारण आमी आयल्या आतां फेब्रुवारीच्या फर्स्ट विकाक. सो हो सिजन स्ट्रॉबेरीचो, जस्ट स्ट्रॉबेरी स्टार्ट जाल्या जावपाक. सो दीस इज द रायट टायम. तुमकां जर स्ट्रॉबेरी डायरेक्ट झाडाच्या कडून खावपाचें आसा जाल्यार फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील ह्या म्हयन्यांनी महाबळेश्वर येवपाचें आनी तुमकां डायरेक्ट झाडाक लागिल्ल्यो स्ट्रॉबेरी दिश्टी पडटा. आतां हो एक व्हडलो मळो आसा आनी हांगा इतलो भरपूर स्ट्रॉबेरीज लागल्या ऑलरेडी. सो आमी अशेंच एक फार्मान आयल्या आनी आतां डायरेक्ट आमी झाडाची स्ट्रॉबेरी काडपाक एक वेगळी मजा आसा. सो तें आमी करपाक हांगा आयल्या. हे पळय अशे तरेची तांबडीच तांबडीच अशी सामकी स्ट्रॉबेरी दिसता कलरफूल, ती काडून अशी ह्या पाटल्यान घालपाची. सो अशे तरेच्यो स्ट्रॉबेरीज हांगा खूब लागल्या. कलरूय इतलो टेम्पटींग आसा. आतां ह्यो स्ट्रॉबेरीज आमी घेवन हाजो बरो स्ट्रॉबेरी शेक करून पिवपाचें. सो अशे तरेचें हें प्लांटेशन, अशे तरेची कितलींशींच प्लांटेशनां ह्या एरिये भितर आसा. आनी तांची रस्त्यांचेर सुद्दां इतले स्ट्रॉबेरीचे गाडे आसा. प्रत्येक पावला कणकणी स्ट्रॉबेरी घेवन लोक बशिल्ले आसा आनी व्हडले व्हडले सामके दाळ अशे लावन बशिल्ले आसा. तुमकां इतलो
फ्रेश स्ट्रॉबेरी तुमकां आनी खंयच मेळपाची ना. सो इंडियेची 85% स्ट्रॉबेरी प्रोडक्शन महाबळेश्वर साकून जाता. इतली हांगा प्रोडक्शन जाता की हांगा चडशी कितलेशेच स्ट्रॉबेरी हांगच्यान एक्सपोर्ट जाता. म्हणून हांगा जे एंटायर महाबळेश्वर तूं खंयी गेलो जाल्यार स्ट्रॉबेरीचे वेगवेगळे पदार्थ वेगवेगळे प्रोडक्ट्स तुमकां पळोवपाक मेळटले. आतां आमी सद्याक हांगा घेतल्या ती स्ट्रॉबेरी आयस्क्रीम, ताचे भितर वयर क्रीम घातलेली आसा. सो हांगा फ्रेश आशिल्ल्यान ताची एक टेस्ट कंप्लिटली वेगळी आसा. आनी महाबळेश्वरच्या मार्केटान आमी असो पासय मारताले आनी सडनली आमकां एक बोर्ड दिश्टी पडलो ते आमकां एट्रॅक्ट केलें. कारण ते बोर्ड आशिल्लो एलसीस बेकरी आनी ताचो ओनर आशिल्लो मिस्टर डिसोजा. सो तेन्ना द मोमेंट आमी ते पळयलें तेन्ना आमकां कळ्ळें की कितें तरी गोवा कनेक्शन आसपाक जाय. म्हणून आमी भितर सरलीं आनी आमी मॅडमी कडेन उलयलीं तेन्ना कळ्ळें की ही बेकरी ताज्या पंजान म्हणजे ग्रेट ग्रँडफादरान ही बेकरी स्टार्ट केल्ली. ही बेकरी ताच्या फाटल्यान बरी इंट्रस्टींग स्टोरी आसा. जेन्ना ब्रिटीश हांगा आयले आनी तांणी ही डेवलॉप केली ही एरिया. ब्रिटिशांक हांगा एक बेकरी एक सुरू केली जाय आशिल्ली कारण तांचे खातीर तांकां थंय बेकरी प्रॉडक्ट्स जाय आशिल्ले. सो तांणी तेन्ना कोणाक कोणाक आपयलें. 1849 ह्या वर्सा गोंयच्यान एक फॅमिली हांगा आयली आनी सेटल जाली. 175 इयर्स जाली ही गोंयची फॅमिली हांगा रावता. कितल्योश्योच पिढी जाल्यो ना म्हज्या फाटल्यान दिसता तो 5th जनरेशन young भुरगो. He is running this bakery now. So along with his aunt. So it's nice to see that this is like Goa in Mahabaleshwar. And there are so many products हांगा गोंयचे कितलेशेच वेगवेगळे प्रॉडक्ट्स हांगा आसा बेकरी प्रॉडक्ट्स. आनी इंट्रस्टींग गोश्ट म्हणजे तांचो डॅडी ह्या म्युनिसिपालिटीचो 3 टायम प्रेजिडेंट आशिल्लो आनी ताका लोक इतले मानताले एक रोडाचेर तांकां तांचें नांव दिलां. सो बरी गोश्ट. आनी मोस्ट इंट्रस्टींग गोश्ट ताणें आमकां सांगली की हांगा पावस इतलो पडटा की 3-4 म्हयने हांगा रावप शक्य ना. आनी इतलो आसता की सगळें घर धांपून दवरचें पडटा, प्रत्येक पाट धांपूचो पडटा. आनी म्हणून ती दर वर्सा 3 म्हयने पावसा दिसांनी गोंयांत येता. सो तांचे गोंयचें कनेक्शनूय हाजे खातीर उरलां. आनी तुमी जर केन्नाय जर महाबळेश्वर येत जाल्यार मुद्दम एलसीस बेकरीक भेट दिया. गोंयचो फील येतलो. गोंयानूच पाविल्या भशेन दिसतलें. महाराष्ट्राचो हो भाग आसा खास करून कोल्हापूर आनी सरावंडींग एरियाज सातारा. आतां हांव आसा महाबळेश्वर. महाबळेश्वर पर्यंत ही सगळी जी एरिया आसा भितर मटण बरें मेळटा. सो तुमी जर केन्ना ह्या एरियेन येता जाल्यार मटण तुमी मुद्दम खावपाकूच जाय. कारण इतलें टेंडर आनी सॉफ्ट अशें मटण हांगा मेळटा जशें गोंयांत मेळना आनी बाकी कडेन खंयच मेळना. सो हांव महाबळेश्वर येता सगळ्यांत पयलीं काम केलें ती ही मटण थाली घेतल्या. ताजे भितर एक मटण सुका आनी 2 ग्रेवी आसा, रोटी आनी रायस वापस आसा. सो हो आमचो सामको टिपिकल लोकल डीश म्हणपाक शकता आमी. महाबळेश्वरच्या बाजारान आतां आसा ही मार्केट एरिया आनी हो फूल स्ट्रेच आसा रोडाचो. दोनूय वटान दुकानां आसा, कितलेशेच दुकानां आसा आनी वेगवेगळे आयटम्स हांगा मेळटा. हो सामको बाजार एवरीडे भरता आनी आज सॅटर्डे आशिल्ल्यान हांगा चड गर्दी आसा. पूण हांगा ह्या बाजारान भितर स्पेशालिटी म्हणटा ती स्ट्रॉबेरी रिलेटेड सगळे आयटम आसाच. आयस्क्रीम आनी चॉकलेट्स आनी ह्यो गोश्टी मेळटा. त्या शिवाय वॉर्म क्लोथ्स मेळटा, त्या शिवाय चपलां आनी सगळे तरेचे आयटम्स हांगा अवेलेबल आसा. सो लोक सोविनीर म्हणून हांच्यान जायते गोश्टी घेवन वता. सो होच तो चड मोस्ट फेमस महाबळेश्वरचें मार्केट. हातूंत ऑलरेडी आतां गर्दी वाडपाक लागल्या. आतां रेट आतां तितलो हांगा चड गर्दी जातली. सो थंडी आसा मातशी. सो इट्स आयडियल क्लायमेट फॉर शॉपिंग आनी खावपाकूय हांगा बरे बरे आयटम आसा. आमी थंय बोर्ड पळयलो मधाचो गांव म्हणून आनी आमची क्युरियोसिटी जागी जाली. आमकां दिसलें की पळोवपाक जाय कितें आसा तें पळोवपाक जाय. मांगर म्हणून एक गांव आसा महाबळेश्वर पासून 7 किलोमिटराचेर. हो गांव फाटले वर्सा महाराष्ट्र सरकारान मधाचो गांव म्हणून डिक्लेअर केला. कारण हांगा जवळ जवळ 100 घरां आसा आनी 100रांतलीं ऑलमोस्ट 95 घरां मधाचो बिजनेस करता. म्हणजे अशे तरेच्यो पेटयो आसात त्यो प्रत्येका कडेन आसा. तांणी व्हरून जंगलान लायिल्ले आसा आनी त्यो मागीर एवरी 15 days वचून ते मध काडून ते हाडून तांची हांगा एक संस्था आसा ते सगळे मध ते प्रोसेस करता. अशे तरेचो हो मधाचो गांव आमी पळोवपाक हांगा आयल्या. इतलें सुंदर गांव आसा. हांगा त्या मधाचे शिवाय बाकीची शेती जाता. स्ट्रॉबेरी प्लांटेशन आसा, बाकीचे गंव जाता, त्या बाकीचे वेगवेगळे प्लांटेशन्स हांगा करता.
असो तरेचो हो सुंदर असो गांव तुमी जर महाबळेश्वर आयले जाल्यार मुद्दम भेट दिया मधाच्या गांवांक आनी वतना मध घेवन वचपाक विसरनाकात. आमी मधाचो गांव पळयलो आनी मध खंय जाता तें पळयलें. आतां आमी हांगा एक तांचें सेंटर आसा जाग्याचेर ते मध विकता. हें जें कलेक्ट केल्लें मध आसा तें पॅकेज करून आनी विकता. सो अशे तरेचे तेंच्यांनी ताजें प्युअर हनी मधाचें गांव म्हणून एक ब्रँड तयार केला आनी अशे तरेचे बॉटल्स तुमकां हांगा विकती घेवपाक मेळटा. ही अर्द किलोची मधाची बॉटल आसा ताका 445 रुपीज पडटा आनी हें रियल प्युअर विदावट कंप्लिटली ऑर्गेनीक मध आसा. हातूंत कसलेंच केमिकल ना आनी कसले प्रिजर्वेटिव्स ना. सो तुमी जर हांगा आयले जाल्यार मुद्दम ही बॉटल आमी ऑलरेडी 2 बॉटल्स घेतल्या. तुमी जर मुद्दम आयले जाल्यार हांगा मुद्दम 2 बॉटल्स मुद्दम घेवन वचात. आमी अशाच एका स्टॉलाचेर आयल्या आनी आमी आतां वचपाची आमची तयारी आसा. सो वचे पयलीं आमकां आतां कितें कितें सामान घेवपाचें आसा. सो हो स्टॉल आसा ताजेर सगळे तरेचे प्रॉडक्ट्स हांगा एवेलेबल आसा. हे चेरी टमॅटोज, ही गुजबेरी आनी ही मलबेरी आनी ही स्ट्रॉबेरी तुमी जाणाच. त्या शिवाय हांगा बाकीची भाजयो आसा. हांगा कॅरट तर थंड प्रदेशांत सगळ्यांक मेळटा आमी जाणात. सो इतलो थंडगार आनी एक्चुली बरो फ्रेश असो कॅरट आसा. त्या शिवाय हांगा हांची स्पेशलिटी म्हणटा ती ब्रोकोली हांगा सगळे कडेन जाता आनी थंड प्रदेशांत ती जाता. सो हांगा सगळ्या स्ट्रॉबेरीच्या प्लांटेशना भितर तांच्यांनी ब्रोकली घातलेली आसा. सो ब्रोकली हांगा बरी फ्रेश ब्रोकली तुमकां मेळपाक शकता. त्या भायर कॅबेज आसा पळय. सो ही सगळ्यो भाजयो हांगा एवेलेबल आसा. सो आमी आतां घेवया. मावशी हा कसो दिला एक स्ट्रॉबेरी 180 किलो. हां किलो. आणि हे गुजबेरी 150ला पॅकेट आहे. 100चं पॅकेट. ओके. आणि हे कसं 100ला 3 चुड्या आहेत. ओके. आणि ब्रोकोली कशी असते? 100ला मोठी वाली, छोटी वाली 70 ओके. महाबळेश्वर तुम्ही आयले जाल्यार मॅप्रोन येवपाकच जाय. मॅप्रो ही अशी कंपनी जी महाबळेश्वर नांवा कडेन सामकी कंप्लीट सिनॉनिमस जाल्ली आसा. ही कंपनी 1959 सुरू केल्ली आनी मॅप्रोचो मिनींग आसा महाबळेश्वर प्रॉडक्ट्स. आनी ते स्ट्रॉबेरी पासून कितलेशेच प्रॉडक्ट्स करता. स्ट्रॉबेरी जॅम पासून स्ट्रॉबेरी चॉकलेट्स बाकीचे आनी कितलेशेच प्रॉडक्ट्स हांगा आसा. आमकां मातशें वेळान पळयतले. थंय शॉप आसा. शॉपाचेर तांचे सगळे तरेचे प्रॉडक्ट्स डिस्प्ले केल्ले आसा. आतां आमी तांच्या रेस्टॉरंटान आयल्या आनी तांची ही व्हडली एरिया आसा आनी हांगा वेगवेगळे एंटरटेनमेंट तांणी दवरलेले आसा. तांचे रेस्टॉरंट भरपूर फेमस आसा. हांगा येवन तुमी खावपाकूच जाय. आतां आमी हांगा घेतल्या स्ट्रॉबेरी आयस्क्रीम वीथ क्रीम. पळोवपाकूच पयलीं कितलो सुंदर दिसता. ही 300 रुपीसांची स्ट्रॉबेरी आयस्क्रीम क्रीम आसा. आनी त्या शिवाय आमी हांगा घेतलो तो हो पिझ्झा घेतला तांचो. हांगा आनीकूय खूब तरेचे प्रॉडक्ट्स तुमकां मेळटा. आनी हे ओवरऑल हांचो जो क्लायमेट आसा तो इतलो वायब्रंट आसा. हांगा भरपूर लोक येतात. आयतार आशिल्ल्यान आनीक गर्दी आसा. कंप्लीट जॅम पॅक जाल्लें तांचें रेस्टॉरंट. हें ओपन रेस्टॉरंट आसा. आतां हें तांचें शॉप आनी इट्स अ ह्यूज शॉप. हाचेर कसले तरी वेगवेगळे प्रकारचे प्रॉडक्ट्स आसा. आनी स्टार्टिंगेक तांच्यांनी एक नवी आयटम दवरला. इंडियेचो खंय फर्स्ट वायट स्ट्रॉबेरी खंय. स्ट्रॉबेरीचो कलर तुमी जाणा पूण ही स्ट्रॉबेरी आसा ती वायट आसा आनी ती तांचे फर्स्ट टायम तांणी ती केल्या अशें म्हणटात. आनी आतां आमी भितर या आनी एक्सप्लोर करया कसले कसले आयटम्स हांगा एवेलेबल आसा. चॉकलेट्स, कशीस, जॅम्स आनी सिरप्स सगळ्या प्रकारचे फ्रूट आयटम्स आनी स्ट्रॉबेरीचे आयटम्स हांगा एवेलेबल आसा. तांच्यान एक्चुली सोविनरी म्हणून आनी कोणा लोकांक दिवपाकूय बीन हांच्यान लोक मोठ्या प्रमाणाचें सामान घेवन वता. महाबळेश्वर भितर सरतनाच आमकां सगळे कडेन एक बोर्ड दिश्टी पडटा पुस्तकाचो गांव म्हणून. आनी हो पुस्तकाचो गांव आमी पळोवपा खातीर हांगा आयल्या. भिलार म्हणून एक गांव आसा महाबळेश्वरच्यान 4-5 किलोमिटर फुड्या. हो गांव महाराष्ट्र सरकारान पुस्तकाचो गांव म्हणून डिक्लेअर केला. पुस्तकाचो गांव म्हणजे हांगा एक 35 सुमार घरां आसा ज्या घरांनी वेगवेगळे साहित्याचे प्रकाराचे आदाराचेर पुस्तकांची लायब्ररीज केल्ली आसा, दालनां केल्लीं आसा. आनी ह्या हातूंत प्रत्येक घरान भितर प्रत्येक दालना भितर अशी शेकड्यांनी पुस्तकां आसा त्या पुस्तकाच्या प्रकाराक संबंदीत. फॉर एग्जांपल कथा, कादंबऱ्यो, प्रागतीक विचार साहित्य, स्त्री साहित्य, कथा, कविता, त्या शिवाय
बाकी हांगा आमी फाटल्यान पळयता छत्रपती शिवाजी महाराज शिवकालीन इतिहास गड किल्ली. सो ह्या विशयाचेरच एक दालन आसा आनी हाजेरच कितलेशे शेकड्यांनी पुस्तकां हांगा आसा आनी हें खूब पॉप्युलर आसा म्हणटा दालन, कारण कितलेशेच लोक शिवाजीचे बद्दल वाचपा खातीर हांगा येता, भुरगे येता आनी हाजे पयलीं ते ल्हान आशिल्ले तांणी रिस्पॉन्स पळोवन तें एक दालन ताणें वाडयलां. सो अशीं 35 दालनां, अशीं प्रत्येक घरां लोकांनी सरकार महाराष्ट्र सरकाराक दिल्लीं आसा आनी फ्री ऑफ कॉस्ट तांणी आपलो जागो दिला आनी हांगा ही पुस्तकां आसा ती सरकार तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट दिता आनी अशे तरेची लोक येता हांगा, वाचक येता, बसता आनी वाचता, पुस्तकां वाचता दिसभर. सो इतलो इंट्रस्टींग हो कॉन्सेप्ट आसा की गांवभर लोक येता आनी भायल्यान महाराष्ट्र भरच्यान येता, महाराष्ट्रा भायल्यानूय लोक येता आनी ताचें नांव आतां इल्लें इल्लें करून हळू करून वाडपाक लागलां, कारण 5-7 वर्सां जालीं हे पुस्तकाचें गांव सुरू केल्यार. सो तशीं आयज 35,000 सुमार पुस्तकां, चडशीं मराठी पुस्तकां ह्या पुस्तकाच्या गांवांत आसा. सो इतली इंट्रस्टींग गोश्ट आसा आनी ह्या पुस्तकाच्या गांवा खातीर ह्या भिलार हो ल्हानसो गांव हांगा अशी व्हडली आयडेंटिटी आशिल्ली. ह्या भिलार ह्या गांवाक एक आयडेंटिटी मेळ्ळ्या, एक फेमस जाला गांव महाराष्ट्रभर आनी भारतभर. लोक येतात हांगा पुस्तकाचें गांव पळोवपा खातीर आनी तांची इकॉनॉमी हळू करून वाडपाक लागल्या, कारण हांगा लोक रूम रेंटाक दिवपाक लागल्या, जेवण प्रोवायड करपाक लागल्या. सो अशे तरेच्यो सुविधा हांगा हळू करून तयार जावपाक लागल्या. आतां आमी अशाच एका दालनान आयल्या आनी हें दालन आसा कथेचें. कथा हो विशय घेवन हें दालन हांगा तांच्यांनी तयार केलां. ह्या कथेचेरच अशें शेकड्यांनी पुस्तकां, मराठी पुस्तकां, त्या शिवाय बाकीची भाशेंतलीं पुस्तकां हांगा एवेलेबल केल्लीं आसा. सो वाचन संस्कृती वाडची हो हाजे फाटल्यान उद्देश आसा आनी महाराष्ट्र सरकार आनी लोकांच्या जोड पालवान एक असो तरेचो बरो उपक्रम जावपाक शकता हाजी एक आयडियल एग्जाम्पल आसा. कारण मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे हे जे कोण दालन चलयता तांकां सरकार कसलीच आर्थीक मदत करना, तांकां मॅक्झिमम दिता ती तांकां पुस्तकां आनी कांय फर्निचर. ह्या लोकांनी आपल्या घराचो एक बरो इम्पॉर्टंट भाग ह्या हाजे खातीर फ्री ऑफ कॉस्ट दिल्लो आसा. त्या शिवाय तांणी आपलो सोफा आनी बसपा खातीर वेगवेगळी आसन वेवस्था केल्ली आसा आनी ते उमेदीन लोकांक वेलकम करता. हांगा कोणूय येवन बसपाक शकता, दीसभर बसपाक शकता आनी वाचपाक शकता. ह्या थंड क्लायमेटान भितर वाचपाची एक मजा वेगळीच आसा. सो हो असो तरेचो पुस्तकांचो गांव दिसान दीस फुलता आनी चडांत चड लोक हांगा येवन पुस्तकांचो आस्वाद घेता, बसून आपल्याक जाय तें पुस्तक हातांत घेवपाक शकता. ह्या पुस्तकाच्या गांवाचें एडवांटेज म्हणजे कोणूय येवन आपल्याक जाय तें पुस्तक काडपाक शकता आनी वाचपाक शकता. हांगा सगळीं पुस्तकां डिस्प्ले केल्लीं आसा. सो जाय तें पुस्तक घेवन आनी सगळीं ओल्ड आनी न्यू सगळे तरेची कादंबऱ्यो, पयलींच्यो लेटेस्ट सगळे तरेची बुकां हांगा येता आनी नवी नवी पुस्तकांची हातूंत भितर भर पडत आसता. असो तरेचो एक आयडियल आनी एक तरेचो इनोवेटीव असो हो कॉन्सेप्ट हांगा महाबळेश्वर शेप घेता आनी तो दिसान दीस वाडपाक लागला. ही बरी गोश्ट आसा. महाबळेश्वर आनी पंचगणी फाटले 3 दीस आमी वगत आसा. इतली मजा केली 3 दीस. क्लायमेट इतलें आयडियल आशिल्ली, थंडगार आशिल्ली सारकी. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे हो स्ट्रॉबेरी सिजन. युजली हांगा येता तेन्ना सदांच स्ट्रॉबेरी मेळटा अशी ना. आतां स्ट्रॉबेरी जस्ट लागपाक लागल्या आनी सामक्यो टवटवीत स्ट्रॉबेरीज आमी झाडाचेर काडून खाल्यो. त्यो सामक्यो सगळ्यांत ह्या ट्रिपीचो हायलायट म्हणपाक जाता. आनी सगळे कडेन स्ट्रॉबेरीचे मळे. पांचगणी आनी महाबळेश्वर हो स्ट्रेच आसा तो टोटल स्ट्रॉबेरीमय जाल्लो आसा आनी सामको तो कलर सामको टवटवीत सगळे वटेन आमकां स्ट्रॉबेरी दिश्टी पडटा. सो अशे तरेचो हो बेस्ट ट्रीप जाली आमची महाबळेश्वर आनी पांचगणीची. आनी एक गोश्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट पयली म्हणटा ती एक म्हणजे पुस्तकाचो गांव एक युनीक असो प्रोजेक्ट आसा तो पळयलो. त्या शिवाय आतां ह्या वर्सा आनीक नवो एड जाला तो म्हणजे मधाचो गांव, तोय आमी पळयलो. सो हे एक वेगळे तरेचें वैशिश्ट आमी महाबळेश्वराचेर पळयलें. आमी पॉयंट सगळेच पळयता, पॉयंटूय आमी कांय पळयले, पूण पॉयंटा पेक्षा ही ज्यो गोश्टी आशिल्ल्यो त्यो चड इंट्रस्टींग आनी इन्फॉर्मेटीव आशिल्ल्यो. आनी त्या शिवाय आमी महाबळेश्वर मार्केटान गेले आनी मार्केटान भोंवले, थंय कांय खरेदी केली आनी लास्ट म्हणजे आमी मॅप्रोन गेले. मॅप्रो गार्डनान भितर वचून खावून जेवून आनी सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे थंयच्यान भरपूर स्ट्रॉबेरी आनी बाकीचे फ्रुट्स आनी स्कॉचीस आनी चॉकलेट्स हाडल्या. ही महाबळेश्वरची ट्रीप सामकी यादगार उरपा सारकी आसा. आतां आमी महाबळेश्वराक बाय बाय म्हणटात. आमची ट्रीप आतां हांगा सोंपता. आतां हाजे फुड्यान आतां आमी गोंयच्या
वटेन वता. आतां गोंय तुमी पळयलां आसतलें, गोंय हांगच्यान 377 किलोमिटर आसा. ऑलमोस्ट 7-8 वरांची वाट आसा. आनी तातूंत भितर म्हाका राधानगरी घाट काडपाचो आसा. आतां ऑलमोस्ट जाल्यार 4:30 जावन गेल्या. सो म्हाका दिसता रात मिड नायट जातली आमी गोंयान पावता म्हणजे. कांय नजो, कारण आमी जे इन्फॉर्मेशन आयज आमी पळयलें आनी आयज सकाळच्यान जे आमी गोश्टी कितल्योश्योच केल्यो त्यो खूब इंट्रस्टींग आशिल्ल्यो आनी म्हाका गॅरंटी आसा की तुमकांय त्यो आवडल्यो आसतल्यो. बाय, सी यू.